पंचामृत प्रेजेंस फोर्टिफाइड राइस, संपूर्ण पोषण और स्वस्थ जीवन की पहचान। काळे राळे गोरे राळे, काळे राळे गोळे राळे, काळे गोरे गोरे, काळे गोरे काळे राळे गोरे राळे. काळे राळे गोडे अक्षता तू महिला मंडळान बी असा नासलो. निकिता लग्नाक कितली वर्सां जाली गो? हा कोणाक तुझ्या गो जाले 10 वर्सां जाली. हांगाच रावता. पंचामृता राइस प्रेजेंट जरा हटके सीजन 2.